लास्ट इयर आमी traffic cell, all traffic cell सावथाची about 2,00,290 cases book केल्या अंडर वेरियस हेड्स, म्हणजे ड्रंकन ड्रायव्हिंग आसा, ओवर स्पिडींग आसा, हेल्मेटाची केसी आसा, फिल्मिंगाची आसा, ट्रिपल सीट आसा, विदावट लायसन्स आसा, अंडर एज जे मायनर चलयता तांची आसा, मोबायलाचेर उलोवपी आसा. ह्यो आमी डिफरंट केसीस बूक केल्ले आसा आनी जे कोण सर्टन सेक्शन आसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्सा प्रमाणे जे मोबायलार आनी अंडर इन्फ्लुयन्स ऑफ आल्कोहोल जे आसा, जावं सिग्नल रेड लायट जॅम्प आसा, तांची ज्यो आमी केसी बूक केल्या तांची सगळीं लायसन्सां सस्पेंड करचे फॉर रिकमेंडेशन आमी कन्सर्न एसिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक धाडून दिल्ले आसा. त्या भायर आमी सावथ डिस्ट्रिक्ट ट्रॅफिक सेलां सगळे मेळून की आमी कलेक्टर सराक अबावट 109 प्रोपोजल्स धाडल्या for road improvement. For example speed breakers जाय, झेब्रा क्रॉसिंग जाय, नो पार्किंग जाय, फुटपाथ कंस्ट्रक्ट करपाचे, पार्किंग खंय करपाचें, अशी डिफरंट वेरियस आमी धाडल्या. पीडब्ल्यूडीक आमी अबावट 26 प्रोपोजल धाडल्या आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 4 धाडल्या, म्हणजे ते शिफ्टिंग ऑफ पोल्स जे ऑबस्ट्रक्शन रस्त्याचे मदीं आसा, म्हणजे ताका लागून एक्सिडेंट जावपाक शकता की ते काडचे शिफ्ट करचे अशें आमी प्रोपोजल धाडला वेरियस डिपार्टमेंट. प्लस मुन्सिपालिटीकय जावं कन्सर्न पंचायतीकय धाडिल्लें आसा. फुडें आमी एज्युकेशन जे पर्पज आसा, म्हणजे ट्रेनींग भुरग्यांक जावं ड्रायव्हर, स्टुडंट्स, टिचर्स, मागीर पेडेस्ट्रियन सगळ्यांक हाजी आमचो एक्सरसायज चालू आसा, म्हणजे ताका एज्युकेशन म्हणटा ट्रॅफिक एज्युकेशन. आनी सद्याक आमी हांगा एक सावथ डिस्ट्रिक्ट कॉन्फरन्स हॉलान लेक्चर स्टार्ट केला, तो ओपन आशिल्लो पब्लिकांक, पूण आमी हें केलें, आमची DGP Goa हांणी इनिशिएटीव घेतिल्लो की पब्लिकाक ट्रॅफिक रुल्स आनी हाजे इन्फॉर्मेशन दिवपा लागून तांणी तो एक्सरसायज सुरू केल्लो. आनी थंय आमी सद्याक तरी आमच्या 130 पब्लिकांक हें दिलें, डिफरंट ड्रायव्हर्स हे ते हांगा सावथ गोवा एवरी सॅटर्डे चलता बिटवीन 10 to 1. हे ज्यो हांवें तुमकां केसीस सांगल्या तातूंत even fancy number plate, single digit जावं डिफरंट पिक्चर्स जावं आनी कितें फॅन्सी नंबर प्लेट आसा ताज्योय आमी केसी केल्ल्यो आसा. विदावट नंबर प्लेट ही